नमस्कार. हांव चंद्रिका मल्ल्या. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे समस्त वीक्षकांक स्वागत. आयचे आमगेले योग संवाद कार्यक्रमाक आमगेल वटू भासाभास करच्याक आयलेंची श्रीमती नीना पै. नीना पै, तुमकां नमस्कार. नमस्कार. कार्यक्रम आरंभ करचे पहिले आम्ही नीना पै हांगेले एक परिचय करून घेऊया. श्रीमती नीना पै बी.कॉम पदवीधर जावन आसाची. 10 वर्स दाखून योगरत्न गोपालकृष्ण देलंपाडे हांगेले शिष्य आनी शिक्षक जावन आसती. मात्र न्हय, आयुर केअर सेंटर SDM आयुर्वेद आस्पत्रे सेंट ॲग्नेस स्कूलांतू योग शिक्षकी जावन तन्नी आसती. सबारीतले स्पर्धेंतू भाग घेतील मात्र न्हय, जोरी जावन निर्वहण हांनी केलेलं आसा. हांकां योग कला प्रतिभा, योग कलाश्री प्रशस्ती लाभिल्ली आसा. पशुवैद्य श्री डॉक्टर मुरली पै आनी दोनी चल्ले चेडवाले सुखी संसारो आशिल्ले नीना पै, तुमकां परत एक वेळा स्वागत. नमस्कार. नीना, तुमकां योगासन शिकच्याक आसक्ती कशी आनी केदां आयिल्ली? म्हाका बदल सांगता म्हळ्यार योग म्हळ्यार कसो म्हणू गोतला. योगा विशीं कसलें ज्ञान नाशिल्लें. 2012 म्हाका एक एक्सिडेंट जालें. त्या एक्सिडेंटांतू म्हाका पोवण हाताक फ्रॅक्चर जाला, तशीच पांयाक आणी म्हणून घाला, हांगा प्लेट्स आनी घाला. तद निमित्त म्हाका न्ही मुखार चमकूचे जतकी नाकी म्हळ्यार एक मस्त हुस्को आशिल्लो. जाल्यार कसो म्हळ्यार हें कसो फिजिओथेरपी आनी पुरो कोर न्हू, एक 3-4 म्हयने नंतर सम जाल्ले, गुण जाल्ले आनी चमकूचे आनी शूर केले. तशी थोडे काळ वतरी म्हळ्यार एक 7-8 म्हयने नंतर म्हण येता एक म्हाका अंगांत एक नमने पळय आलस्यशी, जडत्वशी म्हणल्यार म्हणके तशें जातना हांव कसो करचें बा, कसले एक हें कोरया म्हणटा मिगेल बावण म्हळलो. मिगेल बावण हांव उमेदी म्हाका म्हणून न्ही, मिगेल बावण हांव उमेदी न्हू, तांणी म्हणाली योग कोरया गो, योग केल्यार लायक जात म्हणून आयकलें हांवें म्हणून सांगून तांणी एक कडेन दिलंपाडी योग केंद्र म्हणून एक आसा, हांगाच गो लागीं आसा याडीन, वचून आमी जॉयन जावया म्हणून म्हणाली. म्हाका नाटक म्हणटा कसो लायक जावका म्हणून हांव एक हें केलें, ना वचा आमी म्हणून सांगून उमेदी ताका येयली केलें बामणाना. तशें आमी दोग जाणी जॉयन जालींची योगाक. हांव मिगेल बामण दोग जाणी जॉयन जालींची. तांणी एक 10 दीस केली कितकी. मिगेल बामणाक म्हळ्यार पलकूट म्हणे घालून आनी बसचें जायना आशिल्लें. तशी सर म्हणटा आशिल्लो आमकां हाका रिपेरी करता म्हणून जाल्यार स्वल्प टायम वता आनी म्हळ्यार योग केल्यार समजता म्हणून पुरो म्हणटा आशिल्लो. जाल्यार तुगेल बायल आयकून करता ती करता वचो म्हणून पुरो म्हाका सांगिल्लें आसा. मिगेल बामणाक बायल गांवांत तांणी काम, तशी तांणी वचूंक पडलें. जाल्यार म्हाका योगांतू नंटू एक स्टार्ट जालें म्हळ्यार ह्या टायमारीची इथं म्हळ्यार म्हाका योग केल्यार दाखोवन म्हाका एक मना एक शांतीशी आनी एक्टीव जावन आसचें सुरू केलें. योग कोर जीव उमेद येयली. योग कोर न्हू हांव घरा आयले नंतर म्हाका रात्री ताय कसले एक प्रॉब्लेम जायना आशिल्ले. लायक एक्टीव जावन काम करूं सुरू केलें. तेतून लागलें योगा दाखोवन कितले पुरा उपयोग आसा, फायदो आसा म्हणून तशें लागलें. तशी दाखोवन म्हाका एक आसक्ती सुरू जाली. आतां तुमी 10 वर्स दाखून शिकता आसा म्हणलें, मागीर तुमकां शिकोवच्याक आसक्ती केदां येयली, कशें येयली ती? कसो म्हळ्यार सुरवेक हांव योगा करूं शिकतना हांव म्हाका एक बैस आशिल्लें. जाल्यार सरान सांगलें म्हणके पुरो पळोवन सराक मस्त पळोवन कोर न्हू तागेल्या म्हणके करूं वचचें करचें. एक दिवस म्हाका सर म्हणालो तूं मुखार येवन एक पंत योगासन म्हाका कोण दाखय म्हणून. हांव ताणें हें केलें म्हणके योगासन कोण दाखयलें. ताका बारीक खुशी जालें. पुरो जाणां दाखोवन म्हणालो पळय कितलें लायकून करतास पळय योगासन म्हणून सांगून मागीर तशी एक हाची म्हळ्यार थंय वचून तिका सम कर गो, ताका हें करेक्ट जावन आसन करचें तशें करी म्हणून एक म्हाका
असिस्ट करूक हें करतशिलो. मागीर एक दिवस म्हणालो आमी योगासना शिबिरान तूं वच्चा, तूं म्हाका असिस्ट करूं यो म्हणून. तशी तो आमगेले गोपाल कृष्ण दिलंपाडी सर एक 3 लक्षा पशी चड जनांक उचित जावन ताणें योग शिकयले आसा. तशी ताका एक 40 वर्साचे अनुभव, तागेले एक हांव शिष्य म्हणून घेवच्याक एक अभिमान बद्दलची. तशी ते योग करता आसतना योगा शिबिरान तो मस्त योगा शिबिरा वचून मस्त अनुभवानी जाल्लो. एक पण कसं जाल्ली म्हळ्यार सेंट ॲग्नेस स्कुलान तूं बेसीक शिबिरा म्हणून एक आशिल्लें. ते बेसीक शिबिरान तूं म्हाका असिस्ट करूं येता म्हणून सांगून व्हेल्ले ते. सुरे एक दीस हांव पळयलें ताणें कशी म्हळ्यार चेडूं शिकोवचें म्हणून म्हळ्यार ते एक नमने विंगड पळय शिक्षण. तशी हांव वचून असिस्ट केलें. नेक्स्ट डे ते हांव तूं वच्चा म्हणून म्हणल्यार आमगेले सर ना, तो म्हणलो म्हाका विंगड काम आयलें, तूंची शिकय म्हणून म्हणलो. थंय तकून म्हाका एक नमने एक योग शिकोवचे हांव फस्ट शिक्षक जावन म्हळ्यार थंय तकून सेंट ॲग्नेसान तूं फस्ट सांचेरुडवांक योग शिकयलें. मागीर तशी एक कळची हायजी फिटनेस सेंटर म्हणून म्हणलें, आयुर केअर म्हणून म्हणलें. ताका केदन पुरो जायना आशिल्लें पळय, तेदन पुरो वचून हांव क्लास काडटशिली. तशी SDM आयुर्वेद हॉस्पिटल जो मस्त कडेन आनी पुरो शिकयतार चमकली. आंतरराष्ट्रीय योग दिनाचರಣೆ म्हणून एक फस्ट 2015 तू जून 21 म्हणटाना जाताना आमगेले नरेंद्र मोदी, आमगेले प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी निमित्त आमगेले एक योगाक कितले एक गौरव आनी मन्नण मेळ्ळा पळय. तेदन कसं म्हळ्यार आमकां सर म्हणालो आनी देखून स्कूल कॉलेजांत आनी मस्त योगा टीचर जाल्यार अगत्य आसता. तूं अशीच हें शिकयल्या पावना, तूं एक सर्टिफिकेट मेळका कळ्ळें. खंयचे एक सर्टिफिकेट कोर्साक जॉयन जा तूं म्हळ्यार एक उमेद दिलेली म्हाका आमगेले गुरुनाची. तशी एक ते योगा कसले योगा लेवल 1 म्हणून योगी वेस म्हणून एक हें आसा कसं इन्स्टिट्यूट आशिल्लें. ते योगी वेस क्वालिटी कंट्रोल ऑफ इंडिया आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आयुष डिपार्टमेंट पुरा सेरून एक सर्टिफिकेट कोर्स म्हणून आयलो त्या वेळार सादारण 2018. ते हांतू हांव परीक्षा बरोवन ते एक परीक्षा बरोवचे म्हळ्यार एक विंगड दमना एक उमेदी म्हळ्यार 1992 हांव BCom केलेलें कळ्ळें. 26 वर्स नंतर अपासिक एग्जाम बरोवचे परीक्षा बरोवचे म्हळ्यार एक नवी एक ताजे एक हेंची विंगड रात्री पाली बसून चेडो कशी चेडो ओट बसून हांवूय शिकचें ते फ्रेंड्सा वट्टू डिस्कस करचे. आनी ते एक परीक्षेचे ते बुकान तूं कसं एक योगा विशय ज्ञान आसा योग म्हळ्यार कसलें ताजे विशय ज्ञान येयलें म्हाका. त्या बदल ते सर्टिफिकेट कोर्स आनी केल्यार कितले लायक म्हणून म्हाका कळ्ळें. योगा लेवल 1 म्हळ्यार एक योगा इन्स्ट्रक्टर, योगा लेवल 2 2019 हांव केलेलें खंयचे योगा टीचर लेवल सांगून. तशी आनी कितें आसा ते मस्त पुरो आसा योगा आचार्य आनी मुखार करच्या कितली ज्ञान आमी संपादन कोरता. आतां सद्या म्हाका हें पदवी घेवन जेतरी म्हाका मस्त नमने आतां योगान तूं शिक्षकी जावन मस्त स्कुलान तूं पुरो आपयताची थंय वचून हांव योग केलेलें आसा. अशी म्हगेले योग शिक्षणाची 2014 देखून सुरू जाला योग शिकोवच्याक. जाल्यार एक योगा अंतू एक प्रमाणपत्र मेळ्ळो एक शिकयलें 2018-19 म्हणटा. आता एक 5 वर्सात तुमकां अनुभव जाला. आता स्त्री शिक्षकी म्हणून घेताना तुमकां कसले अड्डी आतंक जेव्हा आयलास की कुटुंबाचे आनी बायले कमिटमेंट तुमकां एक परस्पर हें जावन खंयची काडचे बा कुटुंबा प्रामुख्यात दिवची की योगाचे हक्काक प्रामुख्यात दिवचे तसले कसले एक हें आयलास की ना. तसल म्हणटा म्हळ्यार स्त्री शिक्षकी म्हणून म्हणटा म्हाका कसले तसल कसले अड्डी आतंक आयिल्ल ना. एक कसं म्हळ्यार आमगेले क्लासान तूं दादलो मनशे
बैल मनशे चिल्ल्यो चेरडू पुरा जन आसाचे अंतरप्रायेचे पुरा जन आसाचे कळवा तांकां शिकयतना आतां बैल मनशां शिकोवचें म्हूण म्हणटना तांकां हांव स्ट्रेचिंग करूं वता शिकय तांकां हेल्प करवचें येता दादलो मनशां करतना आमकां ಸ್ವಲ್ಪ हें जाता जाल्यार आमी कसो करता म्हणल्यार दोग जाण दादले आसा म्हण जाल्यार तुमी हेल्प करून घेया म्हूण सांगून हांव डेमॉन्स्ट्रेट करून दाखोवचें अशें करा तशें करा म्हणून एक डेमॉन्स्ट्रेट करून दाखोवचें आनी तांणी सम करून घेता तशिलींची आनी फ्राय जाल्लें न्ही पुरो पळय म्हाका एक मर्यादा दिवन एक गोर अशी हें करतना बदाची स्त्री शिक्षकी जावन एक म्हाका बदा खोशी जाता मागीर कुटुंबे विशयी म्हण म्हळ्यार फॅमिली कम्स फर्स्ट कशें कुटुंबाची कसलेच तांकां तोंदरी जायना अशी हांव योगा हाका तशी आनी कसो म्हळ्यार कुटुंबाचे पुरा जन जाले मिगेले बामणालोय पूर्ण सहकार आसा मिगेल बामण आतां भायल्या गांवांत तूं कामां आसल्यार मदें मदें तांणी आयिल वेळार योगा क्लासां हांगा व्हरचे थंय व्हरचे पुरा त्यांनीची म्हाका व्हरचे आनी मिगेल माय जाल्यार तशीची मांयक मिगेल मस्त कुडवाना जाल्यार हांव योगाक वता आसा म्हूण म्हळ्यार जायत कोचेरडा वस म्हूण एक उमेद दाखोवन म्हाका पेटयता आनी मिगेले पोचेरडो हांय जाल्यार तशीची मिगेले धाकलो पूत म्हळ्यार मिगेले मांयक सोण वचचें जायना तद निमित्त मिगेल धाकलो पूत हांव पळोवन घेता आनी म्हाका म्हण सांगून आनी मिगेले अम्माल घर भावाल घर आक्काल घर पुरा लागीची मिगेल घरा लागीं अशी निमित्त म्हाका तशी तितले एक तोंदरी जालेले ना पुरा जनान कसं म्हणचें म्हण म्हळ्यार तूं योगाक सकाळ दोगून वतार आसता तूं केद्दान खाण आनी खाता म्हळ्यार खाली पोट्टार वचुका म्हण आनी पुरा म्हणटा पळय हांव म्हळ्यार सकाळीं 5 गंटेला उठा न्हू मिगेले रांदप खाणा तयारी पुरा जाता आमी खाण खावचे स दाखून 6:30 भितर खाण खाताची घराचे पुरा जन 6:30 भितर खाण खावन हांव 8 म्हणटन वता म्हाका आतां एक पर्सनल ट्रेनर म्हूण सांगून मस्त कडेन आपयता एकल्यांक शिकोवचें तशी त्या नंतर हांव आतां आनी नेक्स्ट मंथ दाखून म्हाका मिगेले एक कझीन आले एक हिप्पीपुरे स्कूल म्हणून जाला तांतूय म्हाका योगा क्लासीस हांव काडूं वता आसा तशी म्हाका कुटुंबाचे हाजे सांगचे जाल्यार तांगेले पूर्ण प्रमाणाचे सहकार आसा तुम्ही मस्त स्पर्धेंत वांटो घेतिल्लो आसा ह्या विशयांत थोडे सांगयात की स्पर्धे म्हूण म्हणटना एक स्पर्धात्मक मनोभावार एक चमकलेले न्ही म्हाका वट्राशे एक भागवायसुका कशें आसता बा तें म्हळ्यार एक म्हाका कॉम्पिटिशन पळोवका म्हळ्यार एक हाजेरी चमकली हक्क मात्र पुरा प्रेरेपण म्हळ्यार आमगेले गुरू कळ्ळें आमगेले गुरून कसो करचें म्हळ्यार एक वार फुडें स्पर्धेंत आसता म्हूण म्हळ्यार एक वार फुडें देखून आमकां एक तरबेत दिवची तें एक रात्री 7 दाखून 8 जाल्यार ओडनाय तो सकाळ दाखून सांज वेळ थंय फुल्ल बिझी आसता तांतू मध्येन तो 7 दाखून 8 जाल्यार ओडनाय येवन तुमी शिकून वचाची ताका एक वार दाखून आमकां तरबेती दिवचे तें एक तागेले एक या म्हूण का तशीच ताणें आमकां स्पर्धेंत म्हूण म्हळ्यार एक कॅटेगरी म्हूण आसता आतां पळया 10 दाखून 20 वर्साचे 20 दाखून 30 30 दाखून 40 40 दाखून 50 आनी तशी 60 दाखून ताजे वयचे असलो पुरा एक कॅटेगरी विभाग आसता त्या विभागांत प्रति एक विभागा दाखून एक हांकां ताणें घेवन आमकां पुरा जनांक आमकां तें पुरा बेंगळुरांत जेवचें आशिल्लें त्या कॉम्पिटिशनांनी तशें आमकां ताणें व्हरचें थंय राबोवचें वेवस्था आनी तें कॉम्पिटिशन म्हूण म्हणटा कितली जन खंय दाखून म्हळ्यार चेन्नई दाखून म्हणलें मुंबय दाखून म्हणलें झारखंड खंयची खंयची प्लेस दाखून पुरा एक स्टेटान येताची आमकां तांकां पुरा ओट्टू पळयलेली एक विंगड एक तें अनुभव आनी योगासन करतना त्या स्पर्धेंत वतना सकाळचे एक सांजे चिरवाल्यांनी पुरा आसता दनपार नंतर आमकां मिगेल कॅटेगरी तेन्ना 40 दाखून 50 वर्सां कॅटेगरी
सन्ने चिरडवालांनी पुरा पळयतना तांणी एक भयंकर नमने आसनांनी पुरा करतना अरे आमगेल काय ना या अंत मध्यंत म्हणून दिसता जाल्यार प्रति एकल्यान तांगेल कॅटेगरी हाजी प्रकार पडला तशी हें योगासना म्हूण म्हणटना एक तंतू 5 नमने एक आसन कोरका म्हूण म्हणटाची कळवा 2 आसना कड्डाय जावन 2 आसन तांणी दिलेली एक लिस्ट तांणी एक लिस्ट दिताची त्या लिस्टा प्रकार कड्डाय जावन करचे आसना तांतून एक 2 आसन करचे मागीर 3 आसना क्लिश्टकर आसन करचे म्हणून तशें आसता तशें म्हाका योगासना साऊथ इंडियन योगासना चॅम्पियनशिपान तूं 4th पोझिशन मेळ्ळेलें आसा आनी ऑल इंडिया लेवलार योगासना चॅम्पियनशिपान तूं 2nd प्राइज मेळ्ळेलें आसा तशी ह्या स्पर्धेंत एक विंगड एक अनुभव आतां कॉम्पिटिशनाचे अनुभव जालो आतां तांत भितर ज्युरी जावन निर्णायक जावन एक काम करतना तांचे अनुभव कशे आशिल्ले तुमकां ते एक विंगड अनुभव बद्दल सांगता जाल्यार कसं म्हणल्यार एक SGS योगा फाउंडेशन म्हणून एक आसा बेंगळुरांत ते आतां इंटरनॅशनल योगा फेडरेशन स्पोर्ट्स फेडरेशन म्हणून एक आसा ते ताजे वटेन मर्ज जाला आनी तांगेली एक ज्युरीची एक परीक्षा ते एक बरोवचें आशिल्लें त्या परीक्षेन तूं पास जाल्यार आमकां एक ज्युरी अवॉर्ड म्हणून मेळटा तशें ते ज्युरी अवॉर्ड मेळ्ळे निमित्त म्हाका आतां खंय जाल्यार एक निर्णायक जावन वचचें तसलें एक हें मेळ्ळां खंयचे एक योगासना चॅम्पियनशिपान तूं वचचुका म्हणलें की हें मेळ्ळां तशें हांव 2nd इंटरनॅशनल योगा म्हूण आसा योगासना चॅम्पियनशिपान तूं निर्णायक जावन चमकलें आसा केल्या कोरोना टायमार ऑनलायनार कॉम्पिटिशन आशिल्लें तें पळोवन तांतूय हांव निर्णायक जावन चमकलेलें आसा पयर आर्ताक एक दक्षिण कन्नड आनी उडुपी जिल्ल्याचे स्पर्धेंतूय हांव निर्णायक जावन चमकलेलें आसा हें निर्णायक म्हणून म्हणचें पळय तें भारी एक कश्टा काम बद्दल सांगता जाल्यार म्हळ्यार तांकां चेडवांक कसलें अन्याय जावचे ना करेक्ट तशी एक ते जजींग करतना कसो पॉयंट म्हूण म्हळ्यार आतां क्लिश्टकर आसन आसता अधोमुख वृक्षासन म्हणलें जावं हें वृश्चिकासन हाता बॅलन्सार करचें आसनाक आमी एक सादारण 9 दाखून 10 पॉयंट म्हूण दिवका तशी B कॅटेगरी C कॅटेगरी म्हूण आसता C कॅटेगरीन तूं आमी 8 पशी चड मार्क दिवचे ना आनी आतां योगासन एक करताची म्हण जाल्यार तांतूं सुरये तांगेल स्थिती दाखोवन तांणी कशी व्हरताची आनी तांगेल ते एंडींग पोझिशनार कितली वेळ राबतात तांणी त्या जाल्ली नंतर ते तांणी चिकेची हल्ल्या त्या पोझिशनार हल्ल्या केल्ल्या म्हळ्यार 1 मार्क उणी दिवका आनी एक आतां एकल्याकाची राबोवन आनी आसन करायनाची 3 जनांक राबयताची तशी राबयतना आमकां सायमल्टेनियसली त्या जाणाक पळोवन कशें करचें म्हळ्यार ते एक निर्णय दिवचे भारी कश्टाचे ते एक बदलची भारी एक विंगड एक अनुभव म्हणून सांगून घेता आतां तुमकां साबारीतले प्रशस्ती मेळ्ळेले आसा त्या प्रशस्ती विशयी सांगयात प्रशस्ती म्हूण म्हणटना शिवज्योती योगा फाउंडेशन म्हूण एक आशिल्लें तें बेंगळुरा आसा तांणी कसं म्हळ्यार योगासनांत तुमी केल्लेले एक कामाक एक प्रशस्ती दिताची म्हणून ते ऑनलायनारी जाता आनी ते व्हिडिओ काडून हें करून आमी केल्ले योगासनाचे व्हिडिओ काडून पेटोवन दिल्यार तांणी ते पळोवन ताका आमकां एक प्रशस्ती म्हणून दिल्लेले आसा तशी शिवज्योती योगा फाउंडेशना दाखोवन हांव 2022 तांतू कला सिरी म्हणून मेळ्ळा आनी 2023 म्हाका कला प्रतिभा म्हणून अवॉर्ड मेळ्ळेलो आसा त्या नंतर डॉक्टर राघवेंद्र पै हांणी एक चातुर्मासा टायमार एक परीक्षा दवरून योगासनाचें केल्लेलें आसा तांतूय म्हाका प्रथम स्थान गोल्ड मेडल म्हणून सांगून मेळ्ळेलें आसा त्या खंय गेलेलें तें हांवें पंचायती देवस्थानांत तशीच म्हाका आनीक एक सूर्य नमस्कार हांगतू त्या इंटरनॅशनल नॅचुरोपॅथी ऑर्गनायझेशनांनी कंडक्ट केलेले ते सूर्य नमस्कार आमी केल्लेले व्हिडिओ पळोवन लायक जाला म्हणून सांगून प्रथम स्थान खंयच्यान तूं कर्नाटकांत सगळे कर्नाटकांत तूं स्टेट टॉपर म्हणून घेतिल्लें आसा अशी आतां आमगेले
युवजन तांती स्त्रियो पुढे कोमलांगी म्हणून आपण घेता असल्याचे कसले कष्टाचे काम करून जायना आशिल्लें तांकां. आतां तांणी पुराय योगा योगा सोडून जिम्माक आकर्षित जाता आसाचे. ह्या विशयान तुमी कसं सांगच्या इश्ट पावताच की हांव तांणी केल्लें कसले चुकी म्हणून सांगना म्हळ्यार तांणी जिम्मा वच तांगेले एक स्वातंत्र्य तांणी वच येतो कसलेच तांत प्रॉब्लेम ना जाल्यार कसं म्हळ्यार जिम्मा आनी योगासनांत कसो व्यत्यास आसा म्हणून तांकां कळका आ सांग जाल्यार. आतां पळया जिम्मान तूं म्हूण म्हणटना एक शरीरा चालन एक शीघ्र गतीर जाता आनी श्रम चड. तेंची तुमी योगासनांत पळया आमी हगूर वरका कसलें एक आसन व्हरतना मंद गतीर स्लोली वरका तशीच आमी कसलें श्रम पावना अशी श्रम आसनां स्थिरम सुखम आसनम म्हूण म्हळ्यार सुखकर जावना सुख आसना तेंची आमी आतां जिम्मान तूं म्हूण म्हणटना आमगेले उसिराट हृदय बडीत आनी फास्ट जाता. तद उसिराट फास्ट जाल्या निमित्त श्वासकोशा वयरी श्रम पडटा जाल्यार योगासनांत तशें जायना. उसिराटू आमगेले पूरक रेचक म्हळ्यार एक पळय ते एक करेक्ट रिदमा वयर ओंदून आशिल्ले निमित्त ते आमकां श्वासकोशा वयरी श्वासकोश आमगेले बलिश्ट जाता सांगपा जाल्यार आनी हृदय बडीत आमगेले क्रमवत्त स्वाभावीक जावन आसता तांतूय कसले प्रॉब्लेम आसना. आनी जिम्मो करचे म्हूण म्हणटना एका नमने एक्सरसाइज करता करताची आमगेले जॉयंट्स म्हळ्यार पांया गांठी जावो हाता गांठी जावो झोरचीच जाल्यार संभव आसता जाल्यार योगासनांत तशी जॉयंट्स आमगेले बलिश्ट जाता स्ट्रॉंग जाताची तशी मसल्स स्टिफ जाता योगा अंतू जिम्मांत अंतू सडिल्स न्हू एक नमने मसल्स जाल्यार स्ट्रॉंग जाताची. आनी जिम्मान तूं म्हूण म्हणाली ಕೆಲವು अंगाचे ಕೆಲವು पार्टा मात्र एक एक्सरसाइज म्हणला म्हणके जाल्यार हांतू आमगेले योगासनांत प्रति एक जीवकोशाक आमकां मेळटा आनी आमी रोग निरोधक शक्ती चड जाता. योग म्हूण म्हणटना योगासन मात्र म्हणून न्हय आमगेले प्राणायामांतूय जाल्यार ध्यान केले निमित्त आमकां मना शांती मेळटा दैहिक आरोग्य मेळटा. आमगेले हांगा एकली जिम्मा वचून एकली आयिल्ली आसा ती कितली काळ तकून जिम्मा वता आशिल्ली काय मागीर योगासनांत जॉयन जाल्या मागीर तिगेले अनुभव सांगिल्ले आसा म्हाका योगासना आयिल्ले दाखून कसो नमने कितली पुरा फायदो जाल्लो आसा हांव आनी दाखून हांव योगा सोडना म्हूण म्हणलें तें एक हें करत तशी हांव सांगचें जाल्यार तांणी हें पुरा कळपाक कळून घेवन मागीर म्हळ्यार योगासन म्हणटाना तांकां तिके आंग मोडका म्हण तसले एक नमने बाई आसता हूम येता म्हण जाल्यार तई तशी हूम येता तई तशीचे आंग मोडका आनी यंत्राचे ताजी कसो वेग आसा ताका बंदून आमी देह वरका जाता. आतां तशें न्ही आमगेलेच एक स्वताच्या वेगारी आमी निदान जावन मन दिवन श्वासा वयर ध्यास दिवन करताना तांची एक आनंद वेगळूची म्हूण तुमी सांगताच. आतां तुमी योग शिक्षण दिताना आसन प्राणायाम मुद्रा हांतू खंयची एक विशयाक चड हें दिवचें की प्रामुख्यता. आमगेले योगा क्लास म्हूण म्हणटना सुरवेरी आमी प्रार्थने दाखोवन सुरू करताचे. प्रार्थने जाले नंतर आमी एक घंटाचे योग कोरका जाल्यार आमगेले एक तल्लीनते आसूं वळल खातीर आमी एक सण एक ध्यान सुरवेक ध्यान जाल्ली कुडले आमी आमकां लायक फ्रेश एयर मेळका म्हणून सुख प्राणायाम म्हणून करयता तेंचे तरी ओंकार पठण तें मना शांती दिता ओंकार पठण करतना तेंचे तरी ಸ್ವಲ್ಪ एक दोनी क्रिया कपालभाती क्रिया आनी हे त्राटक असल पुरो आमी करयताची. ते जावन चालन क्रिया म्हणून स्टार्ट करताची. चालन क्रियांतू आमगेले लुजनिंग एक्सरसाइज म्हण येता वार्म अप एक्सरसाइज म्हण येता. इता म्हळ्यार आसन करचे पयशे फुडें ते करूंक वार्म अप एक्सरसाइज केन्नाय बॉडी लूज करूंक ते एका जावूक ते जाले नंतर सूर्य नमस्कार करताचे.
आमकां सूर्य नमस्कार म्हणून म्हणटाना जॉइन जाल्ली आतां बिगिनर्स जॉइन जाता पळय, जॉइन जाल्ली ಕೂಡಲೇ आमी तांकां सूर्य नमस्कार शिकोवचे वचना, ಸ್ವಲ್ಪ ಕಾळ वचुका हें तांतू जातरी मागीर तांणी सूर्य नमस्कार वचुका. तशीच सूर्य नमस्कार जाले नंतर आमी आसनांतू 4 कॅटेगरींत आमी हें करतात. रबून करचें आसना, बैसून करचें आसना, मागीर फाटी बलारी, पोटा बलारी करचें आसना, तें पुरो आसना त्या आसनाक आमगेले मस्त टायम वता. तें जातरी एक आमगेले विश्रामदायक आसन, कंपल्सरी आसन म्हळ्यार शवासन, तें करयतात. शवासन जाले नंतर आमी 2-3 नमन्या प्राणायाम करयताचे. नाडी शुद्धी प्राणायाम, मागीर ब्राह्मरी प्राणायाम करयताचे. आनी शेक्या टायमार जाल्यार शीतली प्राणायाम म्हणून करयताची, सदंत शीतकारी असल पुरो प्राणायामांनी करयताची. मागीर ध्यान कंपल्सरी जावन ध्यान करयताचे. ध्यान एक मना शांती, समाधान दिवच्याक, आतंकांनी पुरो वचच्याक एक ध्यान करयतात. ध्यान करून जातरी आमी लास्टार केन्ना एक मुद्रा थेरपी म्हूण करताचे. मस्ती जनाक ಗೊತ್ತಾಸನ मुद्र म्हळ्यार कसले म्हणून ಗೊತ್ತಾಸನ. मुद्रा म्हणून म्हळ्यार हांव एक हाजे विशीं एक ಸ್ವಲ್ಪ सांगता म्हणल्याकला. मुद्र म्हणून म्हळ्यार एक तें पुरातन योगाचे एक अंश तो कळवा. फुडल्या राया कालांतू ऋषिमुनी तांणी रायांक राणीक आनी पुरो हे मुद्र शिकोवन दिता आशिल्ली. ह्या मुद्रा हांतू आमगेल्या हाता बोटाचे एक व्यवस्थित चलने म्हणून म्हणत मुद्र म्हणून म्हळ्यार. आतां पळया जगत्यांत एक पंचमहाभूत हें आसा, तशीच ते पंचमहाभूत आमगेल्या आंगांत आसा, ते आमगेल्या हाता बोटांतूय आसा कळवा. आमगेले थंबांतू अग्नितत्व आसा, तशीच आमगेल्या इंडेक्स फिंगरांतू वायुतत्व आसा, आकाश म्हळ्यार मध्येचे बोट, तशीच आमगेले उंगुरा बेरळांतू पृथ्वी तत्व आसा, आनी आमगेल्या सान बोटांतू जलतत्व आसा. आतां आमगेले एक अंगांतू एक इलेक्ट्रोमॅग्नेटीक पवर म्हणून आसा. ते इलेक्ट्रोमॅग्नेटीक पवर आमगेले नरतंतू ಮೂಲಕ ब्रेना वता कळवा. तें आतां एक पळय समुद्रांतू कशी एक वेव एनर्जी म्हण जातना, ते तिरारी वेव्स येवन वापस घेता. तशीच आमगेले इलेक्ट्रोमॅग्नेटीक पवर आसा पळय तें वेस्ट जावन वतर आसा. कशी आमगेले दोळ्यांतल्यान, नाकांतल्यान, हाता बोटांतल्यान, पांया बोटांतल्यान आनी वेस्ट जावन वता आसा. तें आमी सील करता म्हण जाल्यार मुद्र म्हणून धरता कळवा. तें अशी मुद्र म्हणून धरतना एक स्विच घालतना कशी करंट लायट ऑन जाता पळय, तशी नमनारी आमगेल्या ह्या शरिरांतू हें जाता. आतां आमगेले बोटां आसूचे एक तत्व म्हणून म्हणलें, आमगेले तत्व हें पुरो इम्बॅलन्स जाल्यार आमकां कसले प्रॉब्लेम येता, अंगांतू कसले प्रॉब्लेम येता. आतां हांव सान बोट म्हणल्यार सान बोट जलतत्व सांगता. जलतत्वांतू कसली इम्बॅलन्स जाल्ल्या म्हणून म्हळ्यार युरिनरी प्रॉब्लेम जेवचो पुरो, ब्लड डिसऑर्डर कसले आसच्या पुरो, आनी तशीच आमगेले नाकान दाखोवन सैती देवचे म्हळ्यार जलाक संबंध पडटा. ताका कसो कोरका म्हण म्हळ्यार वरुण मुद्रा म्हणून दवरका. वरुण मुद्रा म्हण म्हणटा शाका, वरुण मुद्र दवरका. ते बॅलन्स करता कळवा. आतां आमकां ट्रॅव्हल करूं आमी वताची. ट्रॅव्हल करतना आमकां जोर तान येयली, आमकां आमगेले उदका बॉटल ना म्हण म्हळ्यार आमी वरुण मुद्र दवरता. तशीच आमकां खंय चमकलें म्हळ्यार जोर मुतू जाल्ल्या केल्ल्या म्हण म्हळ्यार आमकां टॉयलेट लागीं ना कसलें म्हण म्हळ्यार जलोदर नाशक, तेंची जलतत्व अग्नितत्व बेंड जाल्यार जलोदर नाशक मुद्र म्हणून जाता कळवा. अशी मुद्रा थेरपी एक मस्त एक जनाक ह्या विशयी गोतना त्या विशयी कळका. मुद्रा थेरपीने मस्त पुरो बेनिफीट आसा. आमी मुद्रा थेरपी म्हूण करतना अलॉंग विथ द मंत्रा करताचे. इत्या म्हळ्यार मंत्र म्हणटना एक सावंड थेरपी म्हूण येता, मुद्र म्हळ्यार फिजिओथेरपी म्हूण येता. सो ते दोनी ओट्टू मेळटना ते एक लायक ताजे प्रभाव आसा. तशी आमी एक इम्पॉर्टंट मुद्रा म्हळ्यार ज्ञान सरस्वती मुद्रा म्हणून, ते सदांच एक 20-20 मिनट दवरल्यार आमगेले आमकां मस्त ज्ञान मेळटा. चेडू आमकां आनी भारी चांग ज्ञान सरस्वती मुद्र. ताजे न्हीद कोणाक न्हीद पडना तांणी चिन्मुद्र दवरता. तशीच हें ज्ञान सरस्वती मुद्रा आनी प्राणमुद्रा, प्राणशक्ती मेळूंक आमकां इम्युनिटी चड जावका जाल्यार दोळ्या आरोग्या खातीर प्राणमुद्र म्हणून दवरका.
तशी हें मुद्रा थेरपी आमी एक 10-15 मिनिटां मुद्रा थेरपी म्हणून ताकाची करताची. म्हणटाना तुम्ही प्रति एकाक 1,00,000 प्रामुख्यात दिताची म्हणजे आसनाक, प्राणायाम, ध्यान, मुद्रा अशें प्रति एकाक तुम्ही 1,00,000 प्रामुख्यात दिताची. आता योग शिक्षण दिताना तुमकां कसले अविस्मरणीय घटना ना हास्य घटना अशें कसं जालेलंच की अविस्मरणीय म्हूण म्हणटना म्हाका उडगास येवची एकच इता म्हळ्यार तें एक सूर्य नमस्कार कॉम्पिटिशन जाल्लें आसा. तें इंटरनॅशनल नॅचुरोपॅथी ऑर्गनायझेशन अंतरराष्ट्रीय लेवलार तें सूर्य नमस्कार कॉम्पिटिशन जाल्लें. तें तांत एक विडियो कोर न्हू म्हळ्यार 3 मिनिटां विडियो तांत कसले एडिट करूं ना हें करूं ना म्हणून सांगून एक 3 मिनिटां विडियो करून पेटोवन दिवपाक. हांव आमगेले गुरून सांगल्या गुरुले म्हाका थेरपी दिलेले सूर्य नमस्कार कशें नमनार हें करचें म्हणून. ते हाजेरी हांव ते विडियो करून पेटोवन दिले. 1000 कटल्यान जनाल विडियो आयला. तांतू मध्येंतू कर्नाटकांतू प्रथम स्थान म्हणून मेळटना ते वयतानी ते हिंदीन नीना पै जी को कर्नाटकाचे प्रथम स्थान मिला है म्हणटना एक नमने आंगा झुम आनी ते विसरूं ना हे एक घटना. मिगेले पशी चड मिगेले गुरूक भारी खूश जाल्लेले आसा. पुरो जनाले सांगून हें करता शिकता तूं सांगता आयकून म्हाकाय रोमांचन तशी कळवा. आनी हास्य घटना म्हूण म्हणटना एक शीतली प्राणायाम म्हूण आसना. ते शीतली प्राणायामांत कसं करताची एक जीब भायर घालतात ते एक देह आमगेले तंपू करची तसं प्राणायाम आनी जिब्याक आनी पुरो जाल्यार शीतली प्राणायाम म्हूण करताची. जीब म्हळ्यार पायपशी भायर हाडका म्हणून आमी सांगचे पायपशी भायर हाडून उसीर तंत दपून घेवन नांका दाखून सोडका म्हळ्यार एक आमी सांगचे कळवा. तशी सांगतना एकलो जीब दोन तोंडून पायप करता आनीक एकलो हांव पायप हाड दिल्यार तंत दाखून घालत म्हणून अशें कळवा. आनी एक सदंत प्राणायाम म्हूण आसा. ते सदंत प्राणायामांत दांत दोनी चब दांत तुला भितर घेवचे तेन्ना आमगेले सरान आनी म्हणून आसा कोणाले आर्टिफिशियल सेट आसा पळय तांणी पुराय सदंत प्राणायाम करूं वचूं नाका तिथं म्हळ्यार सेटा भितर वताला म्हणून उसीर भितर घेता तशें. आता जून 21 आंतरराष्ट्रीय योग दिवस म्हणून विश्वाद्यंत आचरण केलं. तुमगेले योग प्रतिष्ठानान दाखवून कशे कसले पुरा कार्यक्रम मांडून घेतली तुम्ही. आंतरराष्ट्रीय योग दिनाचरण म्हळ्यार आमगेला आमगे एक योगाचे एक परब म्हणून येता भारी एक लायक जावन जाल्ले. आंतरराष्ट्रीय योग दिनाचरण पयलीं जातना आमगेले सादारण जून 1 दाखोवन आमकां प्रिलिमिनरी योगा सेशन्स म्हणून स्टार्ट जाले. एक्सपर्ट वळचिलांतू एक 5-6 सेशन्स जाला. 5 सुमार चेडू आसा थंय पुरा सेशन्स 5 सेशन्स जाल्या. त्या नंतर विंगड स्कूलान दाखोवन पुरायल्या मिलाग्रेस मागीर शक्ती स्कूलांतू मागीर विकासांतू आनी बेझंट MBA म्हणलें SDM लॉ कॉलेज म्हणलें. सकाळीं 6 गंटा लागीं विजयवाणी ऑफिस आनी 9 गंटा लागीं टाउन हॉलांत मागीर SDM लॉ कॉलेज त्याच्या नंतर माउंट कार्मल मागीर एक्सपर्ट कोडियाल पयल BBM SDM BBM काय SDM MBA मागीर BJKMC एअरपोर्ट. सराक मस्त हें जालेलें पडटा की एक कडेन पेटयलां जाल्यार रात्री 9 गंटे थंय आमी सगळो दीस योगा सेशन केला. तशी तें एक आमकां पदाची केन्नाय एवरी इयर अशीची आमगेले आंतरराष्ट्रीय योग दिनाचरण म्हळ्यार आमकां एक योगा परबच उत्सव हें करता. आतां नवे जावन योगासन शिकूं का म्हूण आशिल्ल्यांक तुम्ही कसले एक संदेश दिवच्या इच्छा पावताच की योग म्हळ्यार खाली एक व्यायाम म्हणून न्ही तें. योग म्हळ्यार आमकां शरिराचे आरोग्य आनी मना शांती खातीर आध्यात्मीक साधनेचें तें साधन. आनी योग करूंक कसले एक वयोमिती म्हणून ना. सान्न प्रेयर दाखोवन वांतार प्रेयर आसल्यार मिगेले हांव आतां शिकयता पळय एकलेक 80 वर्सां एकलेक हांव योग शिकयता घरा वचून म्हळ्यार कितलेय वर्सां जाता न्ही जाल्यार योग कोर येता. आनी हें एक योग म्हळ्यार एक
पुरातन योगाचे एक हें पुरातन संस्कृती. आता तुम्ही पयर पळोवन आसतले आंतरराष्ट्रीय योग दिनाचरणेंत 157 राष्ट्रकी भाग घेतिला. म्हणजे विदेशी जन कितलेक तो आकर्षित जाताचे म्हणून म्हणतना आमगेले भारताची एक संस्कृती आहे म्हणून म्हणतना आमके एक खुशी जावं आणि अभिमान जावं आनी आमी मस्त मस्त या योगा फिल्डान तू पुरा जनांनी येवका. योगा निमित्त कसं पुरा बेनिफिट असं म्हणून सांगका. योगा म्हणून म्हणतना आमगेला ते सन संकट म्हळ्यार बॅक पेन म्हणल्यार फाटी दुखी कुर्टा दुखी ಕೆಲವು ಜನಕ ಪಾಟ ಇಲ್ಲ म्हणतात असं पुरा सण हाका योग म्हणाल एक वखद कळवा एक वखदाक एक पर्याय शब्द जाऊन योग म्हण येता. योगांतू इतले रोग निरोधक शक्ती आसा आणि प्राणायाम केल्यार आयुष्य वृद्धी जाता आणि ध्यान केल्या निमित्त मना शांती मेळटा. आतंक ಒತ್ತಡ ಪೂರಾ निवारण जावन इतली पुरा योगा अंतू बेनिफिट असताना योगा आम्ही नित्य निरंतर कोरका. एक दिवस 2 दिवसांनी कोरून सोडची नाही. नित्य निरंतर योग कोरका आणि तुमगेला आरोग्य वाढवका म्हणून सांगून हेची गेले का संदेश. आता आम्ही तुमगेला थोडे सकाळ फोटोज आणि पळोया. आम्ही हे आमगेल्या योग प्रदर्शन केलेलं आसा ताजे विशय खंय गेलेले हांव आसन केलेलें सेतुबंद सर्वांगासन केलेलें. हें एक कॉम्पिटिशनांत हांव उपविष्ट कोणासन म्हणून केलेलें. हें बकासना केलेलें. हें योग दंडासना म्हणून निट्टे देरळकट्टे हांगा केलेलें. हें एक योगासनाचे एक स्पर्धा पयरी दक्षिण कन्नडांत योगासना स्पर्धी जालेले तांतू हांव ज्युरी जावन हें म्हाका स्टेट टॉपर जावन इतले स्टेट्सांत म्हाका टॉपर जावन स्टेट टॉपर जावन प्रशस्ती मेळ्ळेले. हें म्हाका ज्युरी अवॉर्ड मेळ्ळेलें. हें डॉक्टर राघवेंद्र पै हांगेले एक गोल्ड मेडल आनी एक प्रशस्ती. हें कला सिरी आनी कला प्रतिभा अवॉर्ड हें बेंगलोराचे शिवज्योती योग फाउंडेशनातून मेळ्ळेलें आसा. इतले वेळू आमगेल संगात योग संवाद केलेले श्रीमती नीना पै हांनी आमकां मस्त या योगासना विशयांतू प्राणायामा विशयांतू मुद्रा विशयांतू साबार इतले आमकां माहिती दिलेली आसा. नीना पै तुम्ही हांगा स्टुडियो येवन आमकां इतली पुरा माहिती दिलेल्याक तुमकां समस्त विक्षका पर जावन देव बरें करो म्हूण सांग. धन्यवाद.